नमस्ते, तुमका सगळ्यांक येवकार. हांव आसा मिटी आनी हांव अनुराग. तरणाट्यांची बॉब ही आसा आमची नवी खेळ दाखोवन. आमी तरणाटो तरणाटी एकठांय जावन आमची गजाल सामका दवरता. ताची भासाभास कोत्तेली लोसची नात, समजतली आनी समजायतली आनी दोन त्या विचारांचे जबाब दितली. जे विचार आमच्या मनान उबे जावन आमच्या मनान उरोंग पावतात. थोडे विचार, थोडे दास्त्यो आनी थोडे बारीकसाण जे आमकां एक दुसऱ्याक सांगूंक अडचण जाता. पूण जे मेरे जावचे ना तरणाट्याची बॉब तर कशी जातली तांचे नोंद. ह्या खातीर आमी सादर करता स्वताची पेट. हांगा येवन तरणाटो तरणाटी आपले प्रसंग दवरतली आनी आमी ताचेर भासाभास कोत्तली. तुमकां सांगूंक जाय कितें सारकें आनी कितें चुकीचें. तर मोठ्यान येवकार दिवया आमच्या खास पॅनलाच्या डॉक्टर स्नेहा. आनी आमची A&M भयण सुचित्रा भयणी. तर येवकार दिता आमच्या पयल्या खेळप्याक गोपाल. आनी दुसऱ्या खेळप्याक सोमू. तर आयच्या स्वताची पेट हातून कोण येता? हांव 15 वर्सांचो आसा. हांव म्हजें नांव कुपेत दवरूंक सोदतां. म्हजी ही अडचण आसा की म्हजो बरो इश्ट ताका मिशो येयलेले आसात आनी ताचो आवाजूय जड आसा. जेन्ना हांव इस्कॉलान ताच्या बरोबर आसता लोक म्हाका चेडूं म्हूण चावयतात. म्हाका चड वायट दिसता. ह्या खातीर हांवें इस्कॉलाक वचप सोडलें. आतां हांव घरांत आसता. हे खबरोची म्हाका व्हड दूख आसा. जशें तुमी सगळ्यांनी आतां आयकलां की आचे इश्ट ताका चावयतात, ताच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात, कित्याक ताचे कुडींत पुरे तरेन विकास आतां जावंक ना. तर तुमी लोकांक एक खबर सोजमंक चड गरजेची आसा. आतां तुमी लोक हे पिरायेर तुमचे कुडींत बदल घडोवत आसा. कित्याक तुमचे कुडींत तुमचे हॉर्मोन्स हातून बदल जायत आसा. हाका म्हणटात प्युबर्टी वो जवणपण. चडशे 10 वर्सांचे इदादीचे चेड्याचे कुडीचे लामाय वजन हे सगळे बदलूंक लागता, वाडोवंक लागता. आनी चड 11.5 ते 14 वर्सांचे पिरायेर ताचे हॉर्मोन्स बदल जातात. कुपीत सांद्यांनी बदल जाता. तोंडार आनी कुडीर केसाचो बदल नोदरेक येत रावता. पूण हो सगळो बदल दर एकल्यान वेगवेगळे तरेन जाता. हे खातीर कोणाक चावप आनी घाबरप हे सगळे सारके न्हय. तर आयज आमी प्युबर्टी व जॉन पॉन हाचे दोन प्रश्न विचारतली आनी तुमकां सांगूंक जाय की ते सारके वा चुकीचे. कितें तरणाटो तरणाटी बदलते कुडी सांगता बदलते भावनाय भोगची पडटात. ताचे भितर रागप क्रोध जावप जोडलेले आसा. सारकें. जे तरेन कोड बदलत रावता तेच परी भावनाय बी अशें गरजेचें आसता सांगात्याचो, समजावपी इश्टांचो आनी गरजांचो. आतां दुसरो विचार विचारतलो अनुराग. दुसरो विचार. जायते चेडे दोगदोगन आसतात. त्यांची उंचाई उणी उरल्या तर कितें त्यांची उंचाई केन्नाच वाडची ना? त्यांच्या कुडीचो विकास जावचो ना? चुकीचे. बिलकुल चुकीचो जबाब आसा. तुमची कुडीची उंचाय, कुडीची वाडप हे तुमच्या आवय बापायचेर आदारून आसा की तांची उंचाय कशी आसा. आनी त्या भायर सारको व्यायाम, बरे जेवण खाण ह्यो वस्तूय गरजेच्यो आसा. तर कितें आमची उंचाय अजून वाडटली, आमच्या कुडीन अजून विकास जातलो? बिलकुल. जर तुमी सारको व्यायाम केल्यार, बरे पुष्टीक जेवण केल्यार तर तुमच्या कुडीचो विकास सोंपेपणी जावंक शकता. हाचे भायर ह्या पिरायेर तरणाट्यांक कॅल्शियम, प्रोटीन आनी विटामिनी घेवची गरज आसा. आतां आमचो तिसरो आनी शेवटचो विचार जो खास विचारतली डॉक्टर स्नेहा. तुमच्या मनांतल्यो गजाली तुमच्या मनांत भितरूच दवरूंक जाय. त्यो कोणाकूच सांगूंक फावना. कित्याक सांगल्यार, लोकांक गोमयल्यार लोक तुका असकोच सोजमतलो. सारके वा चुकीचे? सारके. चुकीचे.
तोनाटी पिराय सदांची गजाळ दगदाग करता, मनान हजारांनी विचार उबे रावतात, दर वेळार रास्ती करीत रावतात. कोणाक सांगू, कोणाक सांगू नाका? कितें म्हाका चावचें नान, कितें म्हजे मस्कोरी करचें नान? पूण तुमकां तुमच्या मनाची गजाल सांगूंक जाय, जे वरवीं तुमकां सारकी बूद मेळोंक जाता. आनी ही गजाल चड गरजेची आसा. जावं तो तुजो घरचो आसूं वा कोणी व्हडलो वो तुमची टिचर. तोडायचे आमचे जिकपी आसात गोपाल. तरणाट्याची बॉब एक विचित्र खेळाची दाखवण जी फकत आमच्या असल्या तरणाटो तरणाट्यांक. तुमच्या घरांत कोणी दास्ती दिता जाल्यार गोंडोळतात, तांणी हांगा वांटो घेवचो. आमी दर तरणाट्यांक निवेदन करतले की तांणी ह्या खेळांत वांटो घेवचो. तर स्वताची पेट तुमची वाट पळयतलो, तर मनाचे दोर विकार पयस करात, घुसपो नाकात. आमी तुमचे गुपीतपण सांबाळटली. हे फकत तुमचो आवाज पावपाक एक उपाय जावन आसा. सांज असो वो सकाळ, आतां दर वेळ सादतली तोरणाट्याची बॉब.